बोरये पुला खातीर लँड एक्विजिशन प्रोसेस चालू आसा. इट इज ऑलमोस्ट इन द फायनल स्टेज. ऑक्टोबराच्या सादारणशे 20 तारखे पयलीं लँड एक्विजिशन फायनल जावपाक जाय. जातलें म्हणजे स्पांजे जातलें. तें एकदां फायनल जालें की मागीर ताजें कन्सल्टन्सी आसा पळय न्ही ते मुखार प्रोसेस सुरू करता. म्हणजे डिझायनींग वगैरे जें आसा पळय तें सुरू करता. मी पाहता जे पळय लोकांचो जो पळय हें आसा म्हणजे पुला खातीर म्हणजे अलायनमेंट किंवा हें त्या संदर्भात कशें आसता पळय आतां पूल बांदपाचो म्हूण किंवा खंयचेंय डेवलॉपमेंटल काम जें आसा पळय हें अधांतरी काय करूंक मेळना म्हणजे हवेत काय करूंक मेळना. तें जमनीर जावंक जाय. ताजे खातीर कमीत कमी जमीन घेवपाचो प्रयत्न सरकारान आसा. कमीत कमी म्हणजे कमीत कमी कसली ती शेत जमीन घेवची पडटा. शेता खातीरच लोकांचो आनी खाजना खातीर लोकांचो चड हें आसा. कशें आसा पळय की शेत जमनी सहसा खाजनातल्यो जमनी सहसा खंय रोयल्यो वतना किंचीत काही शेतकरी रोयतात. आतां ही सुद्दां येवच्यान दोनी बाजून जमीन जी आसा पळय ती पडीकच म्हटल्यार वता. पडीक जमीन आनी दुसरें म्हटल्यार कितें जी कितें जमीन घेतली वतली पळय ताका तांकां कॉम्पेन्सेशन फारीक जातलें. ओके डॅमेजीस तांकां मेळटली. आनीक दुसरें म्हणजे आतां लोटले वटच्यान चड विरोध जाता. तुमचे बोरये वटच्यान कितें आमचे परिस्थिती वटेन आसा? विशेष ना आसा थंय पूण एक 3-4 लोकूच विरोध करतात. तेय बी तांची जमीन बी कांय वचना बेश्टे विरोध करपा जावन विरोध करतात. पूण लोटलेच्या मातशें चड लोक विरोध करतात. मागीर दुसरो आनी एक प्रश्न आशिल्लो तो प्रवाह संबंदात. प्रवाह जे प्रवाह. पळय सद्या म्हणजे विजया बाबान पसून विरोध म्हणजे ताचे अगेन्स्ट उलयलो तो म्हणजे सी ही मिटींग प्रवाह जी आसा पळय न्ही ती एक बॉडी न्ही फक्त गोंया खातीरच अशे पद्दतीन खुबश्यो बॉडीज ऑर्गनायज जाल्ले आसा टू सॉर्ट आउट द इंटरस्टेट वॉटर डिस्प्यूट्स. तर ही प्रवाह जी बॉडी आतां कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली आसा आमी एक 6 म्हयने वर्सभर तरी पळोवपा जाय तांचो मुखार प्रोसेस कशें करता म्हणटा तें पळोवचे पयलीं जर आमी म्हटलें की प्रवाह अशें न्ही प्रवाह तशें न्ही अशें म्हटलें ना पूण तांणी मदीं कर्नाटका गेले ते थंय तांणी पळयलें इवन येवच्यान म्हणजे त्या संदर्भात तें पळयलें न्ही तांणी आतां मुखार पळोवया वॉट इज गोईंग टू बी देअर प्रोसेस ऑफ फर्दर वर्क. ह्या संदर्भात कर्नाटक आनी गोंय सरकार हांचे मदीं कितें हें चालू आसा म्हणजे म्हादय आमचें कांय ना. आमचें जें कितें म्हादई संबंदी जें कितें म्हणणें आसा तें आमी सुप्रीम कोर्टान मांडिल्लें आसा. आनी तुमची पळय कमिटी पळय केल्ली म्हणजे विधान समितीक जी पळय केल्ली ती त्याच मिटींग त्या संदर्भात कितें जाल्या जशी गरज पडटा तशी घेवपाची न्ही मागीर उठसूट परत उठसूट मिटींग घेत बरोबर म्हणजे जावपाची आसा मिटींग हय जातलें. सादारणशी ह्या म्हयन्याक किंवा फुडल्या म्हयन्याक. थँक्यू.